सगळ्या मोठ्या काळजानं महिमा देता तुका सगळ्या मोठ्या मोनानं हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो सर्गींच्या बापाची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो सर्गींच्या बापाची स्तुती गायतलो सगळा मोजा मोगान अर्गा हांव दिता तुका सगळा मोजा आत्म्यान आराधन करता जेजू सगळ्या मोजा मोगान अर्गा हांव दिता सगळ्या मोठ्या आत्म्यान हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो जेसूच्या नावाची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो जेसूच्या नावाची स्तुती गायतलो आराधन करतात्म्या सगळ्या मोजा सक्तेन सेवा हांव दिता तुका सगळ्या मोजा तानान आराधन करतात्म्या सगळ्या मोजा सक्तेन सेवा हांव दिता तुका सगळ्या मोठ्या धनान हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो आत्म्याच्या कृपेची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो आत्म्याच्या कृपेची स्तुती गायतलो हालेलुया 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 Hallelujah, hallelujah,
सगळे आमी जेजू मुखार बसया. देवान तुका आनी म्हाका आमकां रचला ताच्या सारक्या स्वरूपाय आसूं. बापाच्या सारक्या आसूं, पुताच्या सारक्या आसूं आनी पवित्र आत्म्याच्या सारक्या आसूं. आनी आज आमी देवाचे उतर आयकून जाणा जाल्या देव पवित्र, देव भाग्यवंत, देव नितळ, निश्कळ, निर्मळ. तो उजवाड ताजे थंय काळोख म्हणलो आसना, तो मोग ताजे थंय राग म्हणलो आसना, तो कुरपा ताजे थंय नालिसाय म्हणली आसना, तो सत कसली फोट म्हणली ताजे थंय ना, तो जावन पवित्र आत्मो शुद्धपण म्हणलें ताजे थंय ना, तो जावन आसा अमर, अपुट्ट आनी अपरिमीत. कसलो दोष ताजे थंय ना. आयबावीन, खातावीन, पापावीन, पातकावीन ताजो पूत जेजूय तसोच. ताणें तुका म्हाका आमकां दिलो पवित्र आत्माय तसोच. तो पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां केदेंकच वायटाची ताळणी जावं दी, चिंतनां जावं दी, उतरां जावं दी, भोगनां जावं दी, ह्या वायट आदारच्यो करण्यो जावं दी करूंक प्रेरण दिना. बदलाक पवित्र आत्मो स्वताचो पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो तेन्ना तो संपूर्ण सताक, संपूर्ण जिविताक, संपूर्ण मोगाक, संपूर्ण उजवाडाक, संपूर्ण कुरपेक, संपूर्ण तरान बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटाक तुमकां व्हरतलो. देखून आज तुजी म्हजी आमची कुडींतलो तो जीव या प्राण वा देवान दिलो तो आत्मो निर्दोश आसा गी म्हणल्यार आमकां समजसाय. ताज्या येण्या वेळार तुजी कूड, तुजो प्राण, तुजो आत्मा निर्दोश सांबाळलेली आसो म्हणटा देवाचे उतार. ताणें येवन तुजे सवें बिडार करचे खातीर, तुज्या म्हणजे आमच्या हर एकल्याच्या मनांत, काळजांत, कुडींत, आत्म्यान, बापान, पुतान, पवित्र आत्म्यान त्रिएका देवान येवन बिडार करचे खातीर आमी जावन आसा देवाचें मंदीर. म्हणजे देव आमचे थंय, जेजू आमचे थंय, पवित्र आत्मय आमचे थंय बिडार करूंक कशी वता. बापाच्या सारक्यासो, पुताच्या रुपासो, आत्म्याच्या सक्त्यासो ताणें तुका आनी म्हाका आमकां रचला. आनी बापान ताचो खरो मोग पवित्र आत्म्या रुपार तुज्या म्हज्या आमच्या काळजांत वतला. देखून तें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां बापान जेजू थंय जोडून दिला. ताका सत मानतल्यासो नास जायना जावच्याक. बगार संवसारांत तशेंच सर्गीच्या राजान ससान जिवीत तुवें आनी हांवें आमी जोडच्याक. देवान तुजो म्हजो आमचो ताका वळखल्या, ताजो मोग करतल्या, स्विकार करतल्या, सत मानतल्यासो नास जायना जावच्याक आपल्या एकल्याच पुताक जेजू संवसाराक धाडलो. ताका सत मानतल्यासो नास जायना. देखून आज जेजू स्वामी म्हूण तुज्या आवंटांनी तूं सारताय तर देवान ताका मरणांतलो उठोवन जिवंतपणांत ताका भागीदार केला म्हूण तूं सत मानताय तर काळजांत हें सत तुवें मानून घेतलाय तर तुका आनी म्हाका आमकां सुटका सोडवून ताणें बसयल्या. ह्या घडये ताणें दिल्लें तें जिवीत परत ताचे मुखार आमी वळखून घेवया. ससनाच्या बापा जिवीत तुवें दिलें. संवसारांत तसो रावोंक न्ही. संवसारांत जियेत आसतना तुका जाणा जावन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक स्विकार करून पवित्र आत्म्याचे देणे आपणावन बरी जिणी जिवन सर्गीच्या राजाक तुजे सवें ससनाच्या जिवितांत तुज्या महिमेंत हांवें भागीदार जायचे म्हणून तुवें म्हाका तुज्या सारक्या सोन सुरपायसो जावन रचलाय. देखून आमकां आमी ह्या घडयेचेच मुखार हाडया आनी आमी तयार आसांव गी म्हणलें आमकां असो विचार. आमी अशें जियेचे की आनी तयार जावंक वेळ ना, आमी तयार आसांव म्हणलें. चिंता तुजें तें म्हजें तें आमचें तें सिद्ध जायचें. देखून सेंकंतार आयकून आनी चड आनी चड पवित्र पोवन आपणावंक भाग्यवंतपणी जियोंक आनी देव कितें कशी व्हरता तेंच करूंक आमी आनी चड आनी चड देवाच्या उतरां मुखांतर, ताच्या काकुलते मुखांतर, जेजूच्या कुर्साच्या बलिदाना मुखांतर
संपूर्ण तरण पवित्र जावं आमी कशी बरी ससनाच्या बापा जीवित वेदिली सर्गींच्या राजा माका पयली ससनाच्या बापा जीवित वेदिली सर्गींच्या राजा माका पयली Papa, apon veloy maka, mogan gopan tuja, ulo keloy maka, veil zatas papa, apon veloy maka, mogan gopan tuja, sasnacha bapa, जीवित वेदिली सर्गींच्या राजा माका ससनाच्या बापा जीवित वेदिली सर्गींच्या राजा माका पयली संसराक माका हाडलोय व्हडा मोगान तुज्या कुरपेन माका भरले पवित्रात्म्याक तुज्या संसराक माका हाडलोय व्हडा मोगान तुज्या कुरपेन माका भरले पवित्रात्म्याक तुज्या ससनाच्या बापा जीवित वेदिली सर्गींच्या राजा माका पयली ससनाच्या बापा जीवित वेदिली सर्गींच्या राजा माका पयली ससनाच्या बापा जीवित वेदिली सर्गींच्या राजा माका पयली
जेजूक म्हाका दिवं जिणी सालवार केली वळख तुजी बापा तुवें म्हाका दिली जेजूक म्हाका दिवं जिणी सालवार केली ससनाच्या बापा जिवीत तुवें दिली सर्गींच्या राजाक म्हाका आपयले ससनाच्या बापा जिवीत तुवें दिले सर्गींच्या राजाक म्हाका आपयले ससनाच्या बापा जिवीत तुवें दिले सर्गींच्या राजाक म्हाका आपयले आज तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक मनीस जाल्ल्या हर एकल्याक ह्या संवसाराक हाडटना देवान ताज्या सारक्यास आनी सुरपायसो जावन संवसाराक हाडला. ना कसलें अशुद्धपण तुज्या कुडींत या तुज्या जिवांत या तुज्या आत्म्यांत आसलें जेन्ना तूं आनी हांव आमी जल्माल्ल्या तेन्ना. पूण क्रमेन ह्या संवसाराक आमी लब्धोन चिटकोन आशेवन ह्या कुडीच्या 20व्या मुखांतर केवळ आमची कूड मात्र न्ही आमचो प्राण तशेंच आमचो आत्मोय मेळो जाला अशुद्ध जाला आमी आदारलेल्या कोट्यापणा वरवीं. दोळ्यांच्या दिश्टी मुखांतर मतीन चिंतना उपजोवन कानांतल्या आयकोण्या मुखांतर मतींत सर तरेच्यो आलोचन्यो योजन तुवें घालून तोंडाच्या उतरां मुखांतर तुजी खुशी कितें म्हणलें हेरां मुखार दवरून जावं बरो काळजांत इल्लो अहंकार गर्व स्वार्थ द्वेश मोसोर दवरून आमी आमच्या कुडीचो जिवाचो आनी आत्म्याचोय आमी जावं पुरो नाश केला. पूण जेजू क्रिस्ताच्या त्या क्रिस्ताच्या बलिदाना मुखांतर ताच्या रक्ताच्या वारोवण्या मुखांतर तुजी म्हजी आमची पातकां भोगसाल्यान तर ह्या फुडां तुज्या म्हज्या आमच्या पातकाचें बलिदान भेटोवची गरज ना म्हणटा देवाचें उतर. पूण तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्यानी आमचीं पातकां आतां ही सर्गीची जानवाय आपणायल्ल्या उपरांत देवाचें उतर स्विकार केल्ल्या उपरांत देवाच्या उतरांक आमी काल्तिमान घाल्ल्या वरवीं सर आमचीं पातकां तो धुवन काडटा. हिमा बरी धवी करता कापसा बरी मोव करता रक्ता वर्णाची जावन तांबडी तांबडी आसली सर पातकां तुका आनी म्हाका आमकां परत एक जिवें बलिदान जावन ताका समर्पण करूंक तो आमकां तयार करता. देखून तो रोमाकारां बरोवन सांग पावल म्हणटा न्ही तुका आज तूं एक जिवें बलिदान जावन देवाक समर्पण कर संवसाराची साल आदारी नाका ह्या संवसाराची साल आदारी नाका म्हणटा देवाचें उतर. जेजू वळखोवच्या पयलें देवाचें उतर आमी आयकोवच्या पयलें सतां जाणां जावच्या पयलें सर्गीची जानवाय आमी आपणावच्या पयलें जावं पुरो संवसारची साल आमी आदारलेली. आतां जायतो लोक तिसरी साल आदारून आसा आमच्या दोळ्या मुखार आमी पळोवन आसा पूण तुवें आनी हांवें आमी विंचून काडलेली पर्जा जावन एक पवित्र राष्ट्र जावन तुका ताणें विंगड केलां मात्र ताका तुवें स्विकार केल्ल्या वरवीं आज त्या जिविताच्या बुकांत तुजें आनी म्हजें आमचें नांव बरोवंक ताणें खुशी वेल्यात. तर आमी त्या नखेत्रां बरी पर्ज जळटले हांव मात्र न्ही सोम्या सवें सदांच आमी जियेतल्या. आनी दावीद म्हणटा न्ही जियेतल्यांच्या त्या देशांत सोम्याची स्तुती करूंक शकतलो वडवीक हांव गायतलो म्हणून. आतां तसलें जाय जें तुजें आनी म्हजें आमचें कितें म्हणटा चिंता जियेतल्यांच्या त्या देशांत हांवूय सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्या सोय मेळून ताची स्तुती करतलो ताची सेवा करतलो ताका वाखणतलो ताका महिमा दितलो.
तुका म्हाका आमकां रचलां त्या खातीर देवाक वळखून ताची खुशी पाळून ताका मानता तें करून ससनाच्या जिवितांत ताचे सवय आमी सूख भोगू. देखून परत आमी नितळ जावन कुडींत आत्म्यांत आनी आमच्या जिवांत संपूर्ण तरान आमचो आत्मो प्राण आनी कूड आनी चड आनी चड निर्दोश सांबाळून पवित्र मुस्तायकीन आसून भायली पवित्रतांनी भितरलें पवित्रपण मन नितळ खाळीस पवित्र आनी तुज्या हर एका चिंतनांनी उतरांनी भोगणांनी करण्यांनी देवाक मानता ती साल आदारून आमकां आमी जेजूक भेटवया आनी गावया. जिवान म्हजें खानीक जावन दिता संतोशान भक्तीपणी समर्पिता स्वीकार कर तुवें दान. कानीक जावन दिता संतोषान भक्ती पोवणी समर्पिता स्वीकार करयेंदा. हस्त्या तोंडान हाडला हांवें करें बलिदान मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान. जिवन म्हजें कानीक जावन दिता संतोषान भक्ती पोवणी समर्पिता स्वीकार करयेंदा. हस्त्या तोंडान हाडला हांवें करें बलिदान मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान. घे बापा स्वीकार कर घे बापा बापा स्वीकार कर घे बापा कानीकी. मोजें अर्पिता हांव व्हडा उल्हासान वडवीक तुजी गायता हांव वर्त्या दाबाजान. गितां गोंयान आनी करता तुजें आराधन सर्गा संवसारांत बापा जावं तुका मान. काळीज मोजें अर्पिता हांव व्हडा उल्हासान वडवीक तुजी गायता हांव वर्त्या दाबाजान. गितां गोंयान आनी करता तुजें आराधन सर्गा संवसारांत बापा जावं तुका मान. घे बापा स्वीकार कर घे बापा कानीकी. घे बापा स्वीकार कर घे बापा कानीकी. मोजें दिता तुका वट्या मोगान कळते पोवणी भेटयता हांव तुज्या मोनान. विश्वास पोवणी करता सेवा सगळ्या आत्म्यान वर्जीत करून दिता तुका व्हड मान. सर्वस मोजें दिता तुका वट्या मोगान कळते पोवणी भेटयता हांव त्या मोनान.
विश्वास पावणी करता सेवा सगळ्या आत्म्यान घेणे वर्जित करून देता तुका वोडमान घे बापा स्वीकार कर घे बापा कानिखी घे बापा स्वीकार कर घे बापा कानिखी घे बापा स्वीकार कर घे बापा कानिखी. आज ती निमानी घडी तो निमानो दीस तुझो आनी म्हजो ह्या संवसारांत खंयच्या घडये खंयच्या दिसा खंयच्या वेळार मनशापूत म्हणजे जेजू सोमी सोडून दार तुका आनी म्हाका आमकां व्हरूंक येतलो तें आमी नेना. ती घडी ताकाय लेगून कळीत ना म्हणटा देवाचे उतर. देवदूतांकी कळीत ना बापाक एकल्याक शिवाय. देखून जेन्ना बाप आपल्या पुताक कळीत करता तुका या म्हाका आमकां तशें अशें आपोवन हाडून आपल्या दुतांक फरमायता त्या दाळ तूं आनी हांव आमी तयार आसा हांव गी म्हणलें तें सवाल. आज आमी आयकलें आयच्या शुभ वर्तमानांत अंतराळाच्यो शक्त्यो कामतल्यो चंद्राचो उजवाड लिपतलो सुर्याचेर काळबाण म्हणटली आकाशांतली तारां सगळीं नखेत्रां धनीक शेवटतली. अंतराळ आनी भुमी अंतरतली आनी मनशा पोत व्हडवाय भावान येतलो. ह्या ताज्या दुतांक तो धाडटलो ताका राखोन आसल्ल्यांक जमो करून ताजो मोग करतल्यांक ताका वळखल्ल्यांक ताका विश्वास रावलेल्यांक ससनाच्या जिविताक वनपाव. आनी दानियेलाच्या पुस्तकांत आमी आयकले कोण पवित्रपणांत जियेले आनी ती ससनाच्या जिविताक वेतली. उरलीं सगळीं ससनाच्या त्या क्यास्तीक वेतली. देखून आनी चड आनी चड तुजें तें पवित्रपण तुजें तें भाग्यवंतपण तुजी म्हणजे आमची ती जिणी देवाक मानवची जिणीसां ल्हानां भुरग्यां बरी सादी बोळी जेजूच्या मना सारकी सैमान तो देव तरी त्या समाज संपन्नाक तो लाभ जालो ना म्हणटा देवाचे उतर. आपणाक आसतना खाली केलो कुर्साच्या मोरणा पर्यंत तो कालतो जालो. बापाक तो विदेश जालो. बापाक तो विदेश जालो देखून देवान ताका ती उंच उबारला म्हणटा देवाचे उतर. आनी आपल्या उजव्याक ताच्या महिमेंत वैभवान ताका वन पावयला. देखून आज ताजे म्हाका हर एक दिंबी मोडटली ताजे विशयान हर एक जीप गायतली तो सोमी म्हणून वळखातली. पूण आज ताका कर्या सोम्या सोडून दराक आमी वळखाल्या देखून आमी भागी. कित्याक कोण निर्जीव वस्तूंचेर भावार्थ दवरता ती निर्भागी. पण तुजो म्हजो आमचो भावार्थ निर्जीव वस्तूंचेर न्ही. तुजो म्हजो आमचो भावार्थ पुनर्जीवन जाल्ल्या हांव जियेता म्हणल्या बापाच्या महिमेंत भागीदार जाल्ल्या जेजूचेर तुजो म्हजो आमचो भावार्थ. देखून एका वेळा
ह्या संवसारी जिवितांत आमी आनीकी जेजूतान विंगड जाल्लीं आसांव तर पयस गेल्लीं आसांव तर ह्या वेळार ताजो मोग आपणावंक मात न्ही तुज्या म्हणजे आमच्या पातकां खातीर ताणें रगत व्हरून कुर्सार मरोन तुका आनी म्हाका आमकां विकतें घेतलां म्हणलें समजोन ताजे सरशीं फाटीं येवंक आनी संपूर्ण तरान ताकाच आमकां समर्पण ताची जावन जिवंक आमी करपा मागया आनी गावया. ಪ್ರೇಮದ ಹಾಸರಿಗೆಂದು ಮರಳಿ ಬಂದನು ದುಷ್ಟಪುತ್ರನು. ಇದು ಯೇಸು ಹೇಳಿದ ದುಂದುಗಾರನ ಕಥೆಯು. ಪವಿತ್ರ ಪ್ರೇಮದ ಆಸರೆಗೆಂದು ಮರಳಿ ಬಂದನು ದುಷ್ಟಪುತ್ರನು. ಇದು ಯೇಸು ಹೇಳಿದ ದುಂದುಗಾರನ ಕಥೆಯು. ದುಷ್ಟ ಪುತ್ರನೇ ನಾನು, ಆ ತಂದೆ ಪರಲೋಕ ಪಿತನು. ಆ ದುಷ್ಟ ಪುತ್ರನೇ ನಾನು, ಆ ತಂದೆ ಪರಲೋಕ ಪಿತನು. ಕಳೆದೋದ ಕುರಿಗಾಗಿ ಮಿಡಿದಂತ ಹೃದಯ, ಆ ತಂದೆಯ ಪ್ರೇಮ ಮಧುರ. ಕಳೆದೋದ ಕುರಿಗಾಗಿ ಮಿಡಿದಂತ ಹೃದಯ, ಆ ತಂದೆಯ ಪ್ರೇಮ ಮಧುರ. ಪವಿತ್ರ ಪ್ರೇಮದ ಆಸರೆಗೆಂದು ಮರಳಿ ಬಂದನು ದುಷ್ಟಪುತ್ರನು. ಇದು ಯೇಸು ಹೇಳಿದ ದುಂದುಗಾರನ ಕಥೆಯು. ಪವಿತ್ರ ಪ್ರೇಮದ ಆಸರೆಗೆಂದು ಮರಳಿ ಬಂದನು ದುಷ್ಟಪುತ್ರನು. ಇದು ಯೇಸು ಹೇಳಿದ ದುಂದುಗಾರನ ಕಥೆಯು. ಕೆಟ್ಟ ದಾರಿಯಲ್ಲಿ ನಡೆದು ಬಾಳಾಯ್ತು ಹಂದಿಯ ಗೂಡು. ಆ ಕೆಟ್ಟ ದಾರಿಯಲ್ಲಿ ನಡೆದು ಬಾಳಾಯ್ತು ಹಂದಿಯ ಗೂಡು. ಮುಗಿದೋಯ್ತು ಕನಸು, ಮರೆಯಾಯ್ತು ಸೊಗಸು, ತಂದೆಯ ಬಯಸಿತ್ತು ಮನಸ್ಸು. ಮುಗಿದೋಯ್ತು ಕನಸು, ಮರೆಯಾಯ್ತು ಸೊಗಸು, ತಂದೆಯ ಬಯಸಿತ್ತು ಮನಸ್ಸು. ಪವಿತ್ರ ಪ್ರೇಮದ ಆಸರೆಗೆಂದು ಮರಳಿ ಬಂದನು ದುಷ್ಟಪುತ್ರನು. ಇದು ಯೇಸು ಹೇಳಿದ ದುಂದುಗಾರನ ಕಥೆಯು. ಪವಿತ್ರ ಪ್ರೇಮದ ಆಸರೆಗೆಂದು ಮರಳಿ ಬಂದನು ದುಷ್ಟಪುತ್ರನು. ಇದು ಯೇಸು ಹೇಳಿದ ದುಂದುಗಾರನ ಕಥೆಯು. ನೊಂದು
ಎಂದು ಬೆಂದಂತಾಯಿ ಮನಸ್ಸು ಸ್ವೀಕರಿಸು ಯೇಸುವೇ ಯೇಸು. ನನ್ನ ಪಾಪ ಕ್ಷಮಿಸಿ ನನ್ನ ಜೀವ ಉಳಿಸಿ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನೇ ಯೇಸು. ನನ್ನ ಪಾಪ ಕ್ಷಮಿಸಿ ನನ್ನ ಜೀವ ಉಳಿಸಿ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನೇ ಯೇಸು. ಪವಿತ್ರ ಪ್ರೇಮದ ಆಸರೆಗೆಂದು ಮರಳಿ ಬಂದನು ದುಷ್ಟಪುತ್ರನು. ಇದು ಯೇಸು ಹೇಳಿದ ದುಂದುಗಾರನ ಕಥೆಯು. ಪವಿತ್ರ ಪ್ರೇಮದ ಆಸರೆಗೆಂದು ಮರಳಿ ಬಂದನು ದುಷ್ಟಪುತ್ರನು. ಇದು ಯೇಸು ಹೇಳಿದ ದುಂದುಗಾರನ ಕಥೆಯು. ಇದು ಯೇಸು ಹೇಳಿದ ದುಂದುಗಾರನ ಕಥೆಯು. ಇದು ಯೇಸು ಹೇಳಿದ ದುಂದುಗಾರನ ಕಥೆಯು. जावंक पुरो एका काळार आव्हानीन तूं आमी ह्या वेचीक पुता बरी जियेल्ल्या. संवसाराक आशेवन संवसाराच्या वडण्यांक लबदून आमची सुखुशी करून जायतें वायट जायतें मेळ्ळें अशुद्धपण आमी आदारलां जावंक पुरो. चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी उतरांनी आमच्याच तकी हेरां संगी मेळोवन देवा विरोध आनी पेल्या विरोध पूण आज नितळ जावची वाट जेजून तुका आनी म्हाका आमकां दाखयल्या. एक तरणाटो मनीस आपली साल कशी निर्दोशी सांबाळी देवाचें उतर सांगता ताच्या उतरांक पाळो दिव. तुजे विरोध पाता करिना जावच्याक तुजें उतार हांव म्हज्या काळजांत बाळगून दवरता म्हणटा दावीद राय. देखून ह्या फुडां ताचे विरोध ताच्या उतरां विरोध उपादेसां नियमा विरोध आमी पाताक आदारिनाशें. जर तर आव्हानी तूं आमी ताचें उतार आमच्या काळजांत बाळगून दवरता तर त्या उतरा वरवीं आमी नितळ जाता. बापा तांकां पवित्र कर. स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर म्हणालो जेजू आपल्या शेसां खातीर मागून. स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतार सत म्हणालो जेजू. देखून आज स्वता वरवीं आमी पवित्र जाता. देखून जेजू म्हणालो हांव उलयल्या उतरां वरवीं तुमी बेंडून नितळ जाल्ल्या सवरून नितळ केल्या फांट्या बरी जाल्यात म्हणालो. आपल्या शेसांक म्हणालो म्हजे उतार तुमी पाळशात जाल्यार तुमी सत जाणां जातले आतां सत तुमकां सुटका दितले म्हणालो. सुटका म्हळ्यार कितें? खंयच्या त्या वायट संवयांक आमी बली जावन आसां. कसल्या बांदपासांत बंदड्यांत आमी आसां. त्या सर बांदपासांत बंदड्यांत वायटांत पातकांत तुका आनी म्हाका आमकां सुटका जाय तर तुमी सत जाणां जाया. सत तुमकां सुटका दितले म्हणालो जेजू. आनी तें सत आनी कोणी न्ही जेजूच जावन तें सत. पूत तुमकां सुटका दित तर तुमकां सुटका मेळटली. देवाचें उतर आनी कोणी न्ही जेजूस. देखून जेजू सारकें मोन जेजू सारकें काळीज जेजू सारकें जिवीत तुज्या आनी म्हजें आमचें जायज म्हणल्यार अर्थ तो जेजूचो पाटलाव कर. ताका आयक. तो कितें सांगता तें कर. ताजें मोन तुजें मोन जावं दी. ताजें काळीज आमचें काळीज जावं दी. ताजें जिवीत आमचें कन्न घेवंक आमकां पवित्र आत्मा वाट दाखोवन दी. देखून ह्या फुडां जावं पळय दोळ आमी आदारलेलें वायट जायत तें आसा. पूण ह्या फुडां ताजें उतार आयकून ताजे पवित्र आत्म्याक आपणावन ताजी कुशी स्विकार करून ह्या फुडां पवित्रपणी भगवंतपणी आमकांच आमी कुडीन मतीन काळजांत आत्म्या निर्दोशी जावन जिवंक कुशी व्हरया. पण ताजो आदार मागया. तो सांगात आमी मागया. तुमी हातूंच म्हाका पाव म्हणून म्हणजे सांगाता राव म्हणून वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले निवार म्हणून त्या सोम्याक उलो मार गावया. वायट करूंक दिनाका. बुरशें आयकूंक सोडनाका. मेळ्ळें उलोवंक करनाका. सांबाळ तूं म्हाका.
सोडनाका मेळे उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोडनाका मेळे उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू आनी उतार तुजें परगट करूंक करपा दी जेजू सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू आनी उतार तुजें परगट करूंक करपा दी जेजू म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो तारो म्हजो जेजू सदांच हिरो म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो तारो म्हजो जेजू सदांच हिरो म्हज्या बोळ दी पायांक म्हज्या त्राण दी कुडीक म्हज्या घटाय दी उर्बेन भर म्हाका हातांक म्हज्या बोळ दी पायांक म्हज्या त्राण दी कुडीक म्हज्या घटाय दी उर्बेन भर म्हाका बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका आनी खुशी तुजी स्विकार करूंक जानवाय दी म्हाका हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका आनी खुशी तुजी स्विकार करूंक जानवाय दी म्हाका म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इश्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो थारो म्हजो जेजू सदांच हिरो म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इश्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो थारो म्हजो जेजू सदांच हिरो शांती घाल काळजान म्हज्या मायपास घाल आत्म्याक म्हज्या पवित्र नितळ कर म्हाका मनांत म्हज्या शांती घाल काळजान म्हज्या मायपास घाल आत्म्याक म्हज्या पवित्र नितळ कर म्हाका भक्तीपोनी जियोंक म्हाका बेसांव दी जेजू आनी विश्वासपोनी फाटलाव करूंक उर्बा दी जेजू जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो थारो म्हजो जेजू सदांच हिरो म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो तारो म्हजो जेजू सदांच हिरो म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो थारो म्हजो जेजू सदांच हिरो करेंस तूं आनी हांव आमी जेजूच्या वाटेन चलता तर जेजूचो पटलाव करता तर जेजू सांगात आमी आशेता तर जेजू सांगात आमी रावता तर तो आमकां बरें करूंक शिकयता पण जर तर तुका म्हाका आमकां ह्या संवसारची इश्टगात आसा ह्या इश्टगात आमी आशेता ह्या इश्टगातींत आमी जियेता तर आमी देवाचे दुस्मान जाता मात ताणें बरें आदारूंक आमकां अवकाश ना देखून सगळ्या पवित्र पुस्तकांत तुका म्हाका आमकां ताणें पाठी आपयला तर राखोन आसा तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक वेचीक पोत ह्या संवसारांत कितें सगळें ताणें केलें आदारलें आनी कशें तो जियेलो म्हूण समजल्या उपरांत पाठी आयिल्ल्या उपरांत आपल्या बापा आईचो मोग आपणायल्या उपरांत परतून पाठी संवसारा वसात गेला वचून कशी व्हरता
ते तुझे आनी म्हजें आमचें समर्पण जायचें तसलें तुजो आनी म्हजो आमचो निर्णय जायचें तसलो हांवें संवसाराक पाठ केल्या देवसाराक आनी ताच्या कर्तुबांक हांवें पयस केला हांव जेजू समोर करता ते कोण जेजू फाटलाव करता ताजें उतार हांव पाळटा कितें तो सांगता तें करूंक हांव खुशी व्हरता जायते फावटी आमी आयकलां आमी जेजू थंय फाटीं आयिल्ल्या उपरांत आमी एक नवी रसन पोरणें तें गेलें सगळें नवें जालें म्हणटा देवाचें उतर पूण आज तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत नवें जायचें आनी ह्या नव्या जिवनांत आमी आसां देखून जेजूक वळखतालीं सत म्हणटलीं जेजू तें जिवीत आपणायिल्लीं सोडलेलीं आमी सांगत आसां देखून ह्या नव्या जिवनांत ह्या फुडां संवसारान कसो भेदभाव आमी करूंक नजो जुदेव म्हणलो ह्या जातीचो त्या जातीचो म्हणलो सुनात जाल्ले सुनात जायनातलो म्हणलो दुबळो या ग्रेस्त म्हणलो शिकपी या शिकनातलो म्हणलो असलो भेदस आसूंक नजो तुज्या म्हज्या आमच्या मनांत अशें आसा जें की आमी सगळीं सरस्पराचीं भुरगीं आमी देवाचीं भुरगीं आमी सर्गीच्या बापाक मुखार दवरून उलयस समेस्त मनीस ताचीं भुरगीं ताच्या सारक्या स्वरुपाची ताचे बरीच आमी हर एकल्याक देखूंक जाय ताचे बरीच आमी हर एकल्याच्या गरजान पावोंक जाय तर आमच्या गरजान खंडीत वेळ आयिल्ल्या वेळार तीं पावतात पूण आमी आमच्या इतल्याक तर रावल्यार हो संबंद हो एकवट जेजू सवें चड दीस उरना आनी कोण जेजू सवें खरेंच एकवटल्यांत तीं जेजू सवें एकवटलेल्या सर्वां संगी एकवटतात कशें एका रुखाक विविध पांटे एकवटतात तशें देखून जेजू म्हळ्यार हांव दाखवाल तुमी फांटे जेजूक आमी खरेंच दाखवाल म्हण स्विकार केला तर हांव आनी तूं आमी हर एकलीं त्या दाखवालीचे फांटे विविध पांटे पांट्याक फांटो पांट्याक फांटो फळ दिवचें तसलें देखून आमी अदीक सडीत फळ दिवच्या खातीर तेदाळ तेदाळ तो आमकां सवरता बेंडटा ताच्या उतरां वरवीं देखून तें उतार आमी आयकलें बेश्टोवंक तिदवूंक मात्र न्ही उत्तेजन दिवंकी देवाच्या उतरां वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां पातकी म्हण थारावंक देवाचें उतार न्ही देवाचें उतार तुका परत परत आमकां सत्राय दिता बेश्टयता तीच दिता मात्र न्ही देवा सांगात आपणाक ताजें बेसांव जोडूंक आशिर्वाद जोडूंक आमकां उत्तेजन दिता पण संवसार तसो न्ही संवसार सदिपाती तुका देवातान पयस कन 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 तुजें सर्वनाश सत्यानाश करूंक पळयता देखून जायते फावटी आमी आयकलां सोर येता सोरूंक लुटूंक विभाड करूंक जिशी मारूंक पूण जेजू आयला तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिवंक तें भरोवन भरोवन उमतोच्या मापान तें जिवीत दिवंक देखून ह्या घडये तुका जिवीत जाय जेजू सशी ताका विश्वासी राव आनी ताच्या उतरां प्रमाणें जीव खुशी वर ताचे नियम पाळ ताणें तुज्या म्हज्या आमच्या काळजान घाल्लो पवित्र आत्मा तुका प्रेरान दिताना आयकले आज आमी सैतान तुज्या कुडीक आपणावंक पळयता तुज्या कुडीचो गुलाम करूंक पळयता पूण सरस्पर देव ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखार तुका आत्म्याची बाचाव दिवंक सोदता देखून जाकेवान कुडीक संबंद जाल्ले पुराय त्याग केलो आनी देवाक कितें मानवता मेसवता ताणें स्विकार केलो देखून जेजू म्हळ्यार आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या
तुम्ही ह्या घडी तुझ्या मनात तुझ्या काळजात तुझ्या कुडीन तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते हरी एकल्या ते बाप पूत पवित्रात्मा संपूर्ण तरान येऊन बिडार करू आणि हर एका घडये म्हणल्या बरी आमच्या मनात आमच्या काळजात आमच्या कुडीन चिंतान उतरान बघनात आम्ही करच्या हर एका खामात देवाक मानवाता ते करूंक तसं पवित्रात्मा आमकां वाट दाखोव तुज्यानी म्हणजे आमचे जिवीत वेता वेता आनी चड आनी चड भाग्यवंतपणाचें जावं दी पवित्रपणाचें जावं दी आनी चड आनी चड नितळ निस्कळ निर्मळ निर्दोशी जावन ताजे येण्याक तयार केल्लें तें जिवीत जावं दी जेजू मुखार आमी उबे रावया आनी जिवीत दिवच्या त्या पवित्र आत्म्याक तुजें तें म्हजें तें आमचें तें हर एकल्या तें बिडार करूंक आमी स्वागत करी आनी गावया म्हजें तें जी पवित्र आत्म्या सदां काळजी देवाच्या आत्म्या म्हजें तें जी पवित्र आत्म्या मुझे जिये पवित्र आत्म्या सदा काळजी देवाच्या आत्म्या सदा काळजी देवाच्या आत्म्या मुझे जिये मुझे जिये मुझे जिये तळकर चिंता मोझे निर्मळ कर मन मोझे नितळकर चिंता मोझे निर्मळ कर मन मोझे नितळकर चिंता मोझे निर्मळ कर मन मोझे नितळकर चिंता मोझे निर्मळ कर काळीज मोझे खलते कर जीवित मोझे भोळे मुझे कलते कर जीवित मुझे भोले कर काळीज मुझे कलते कर जीवित मुझे भोले कर काळीज मुझे कलते कर जीवित मुझे भोले कर मुझे तैं जिये पवित्र आत्म्या मुझे तैं जिये पवित्र आत्म्या सदा काळजी देवाच्या आत्म्या सदा काळजी देवाच्या आत्म्या मुझे तैं जिये मुझे तैं जिये मुझे तैं जिये मुझे तैं जिये दिष्ट दे जीवेक मोजा लगाम दे डोळ्यांक मोजा दिष्ट दे जीवेक मोजा लगाम दे डोळ्यांक मोजा दिष्ट दे जीवेक मोजा लगाम दे डोळ्यांक मोजा दिष्ट दे जीवेक मोजा लगाम दे कानात मोजा उतरा घाल मौनात मोजा झरवाय घाल कानात मोजा उतरा घाल मौनात मोजा झरवाय घाल कानात
मोजा उतराघात मोनात मोजा सणवायघात मुझे तेंची पवित्र आत्म्या मुझे तेंची पवित्र आत्म्या सदा काळजी देवाच्या आत्म्या सदा काळजी देवाच्या आत्म्या मुझे तेंची मुझे तेंची मुझे तेंची मुझे तेंची मोजा बळ दे कामाक मोजा फळ दे हाताक मोजा बोळ दे कामाक मोजा फळ दे हाताक मोजा बळ दे कामाक मोजा फळ दे हाताक मोजा बोळ दे कामाक मोजा फळ दे पायाक मोजा सांभाळवण जिनी मोजी सुफळ कर पायाक मोजा सांभाळवण जिणी मोजी सुफळ कर पायाक मोजा सांभाळवण जिनी मोजी सुफळ कर पायाक मोजा सांभाळवण जिणी मोजी सुफळ कर मुझे तेंची पवित्र आत्म्या मुझे तेंची पवित्र आत्म्या सदा काळजी देवाच्या आत्म्या सदा काळजी देवाच्या आत्म्या मुझे तेंची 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 तेजेस मुखार आमी दिमी घालया ताजो आशिर्वाद आमचे सगळे सदांच आसूं पवित्रपणाची जिणी जियोंक ताका मानता तें करूंक जें कितें ताणें बसयलां तें जिवीत आमी जोडून सदांच ताका महिमा दिवंक ताजो आशिर्वाद आमचेर आमच्या कुटुंबांत आसल्या हर एकल्याचेर सर्वांचेर आमी मागया सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सव्वे आसूं सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर हांगा आयलेल्या हर एकल्याचेर तुमच्या कुटुंबांत आसल्या सर्वांचेर हांगा येवन गेलेल्यांचेर आनी येवंक कुशी वर्तल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडपकार हर्षन गावया हर्षन गावया हर्षन गावया आमेन हर्षन गावया हर्षन गावया हर्षन गावया हर्षन गावया आमेन हर्षन गावया देवा बापा हर्षन गावया जेजू सोम्या हर्षन गावया पवित्रत्म्या हर्षन गावया त्रिएका देवा हर्षन गावया देवा बापा हर्षन गावया जेजू सोम्या हर्षन गावया हर्षन गावया हर्षन गावया हर्षन गावया हर्षन गावया हर्षन गावया आमेन हर्षन गावया हर्षन गावया हर्षन गावया हर्षन गावया